सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचाप 13वो अध्याय ओळ 4 तावन 7 पर्यंत. The letter of Saint Paul to the Corinthians, first letter, chapter 13, verses 4 to 7. मोग सोसनेक, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीस बडाई उलयना, हंकारान बोराना, मोग मोर्यादी विनय सलाना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जाना, अपकार मोनांत दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सतमोंता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळन व्हरता. मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळन व्हरता. देवाचें उतार हें, उतार हें देवाचे ओडकार. बसया मोगाच्या न्हू. उतरां समजाता, सुदारचिता, सांगात दिता. साद्यो संगती समजाता, या समजोवचें, सुदारसूचें, सांगात दिवचें. जायत्या वर्सां उपरांत, चड 25 वर्सां उपरांत दोग जाण हायस्कुलाचे इश्ट खंय एका मॉलांत सांगाता मेळ्ळे. एकलो ताच्या व्हंकले सांगाता आसलो, भारी संतोशान व्हंकलेचो हात धरून आसून आसून मॉलांत चलते आसात. आनी एकलो ताची व्हंकल घरा आसतली, तो एकलो आसा. आनी हो पयसतान पळयता, वो म्हाका वळख कळ्ळी ताका. वो मनीस भारी संतोशान आसा. मागीर गेले एकामेका उलयले. मागीर वो ताका विचारता, तूं नवोच काजार जालोय गे, ह्या बराच जालोय गे. ना ना, 10-12 वर्सां जालीं. म्हळ्यार हायस्कुलांत आसले सांगाता, आतां 25 वर्सां उतरल्यांत. ना, 10-12 वर्सां जालीं. ओ, तर तुमगेर घरा कामाची मनशां आनी पळय आसात आसता. ना ना ना, तें वकालत सुदारचिता. तर मस्त तुमकां घरा मस्त ग्रेस्त काय प्रास आसा. ना तशें कांय ना, हांव काम करता, ल्हानशें घर आसा. आनी तो वो विचारता ताका, तर तुमच्या ह्या संतोशाक कारण कितें? इतल्या एक संतोशान आहात न्ही तुमी. 10-12 वर्सां जालीं काजाराची, ती घर सांबाळटा, ल्हानशें घर आहा, तुका एक ल्हानशें काम आसा. इतलो कितें संतोश तुमच्या तोंडाचेर? भारी एक खुशाली म्हाका दिसतात. तो म्हणालो, कांय ना, हांव कामाक येता जावंक पुरो, ह्या खंय वेताना घरांत हांव. म्हज्या व्हंकले कडेन सांगल्या शिवाय वचना, आनी हेच्या परस पयलीं तिच्या कोपालाक एक किस दिल्या शिवाय वचना. हें पयलीं हांवें करचें. एक सांगता आनी एक कोपालाक किस दिवन इतल्या वरांनी फाटी येता म्हूण सांगून वेता. दुसऱ्या ती खंय एक अंगडीक या कालें पर्चेसींग करूंक शॉपाक आनी गेली जाल्यार, सपोज कांय पावस म्हणी आयलो जाल्यार, नाल्यार ती रिक्षा करून येता फाटी येता. कांय पावस म्हणी आयलो जाल्यार हांव तिका आपूण हाडूंक येता. सकाळींचें आमी इल्लेशें वॉकिंगाक पुरा येता, इल्लें जॉगिंग पुरा करता सकाळीं दोगांय जाणां. कांय चलतना खंय एक शूजाचो एक लेस म्हणी सुटलो जाल्यार तक्षण हांवें भागोवन बांदचो. म्हाका कळ्ळें जाल्यार तक्षण बांदता हांव. मागीर आनी एक आसा म्हणलो, तिणें कांय सांगच्या परस कांय तोंड उक्तें केल्यार पुरो, म्हाका कळटा ती खालें सांगता गे म्हणून हांव समजून घेता. आनी हें आयकल्लेंच वो आनी एपटी मेळटा म्हूण सांगून सोल्लोत्तू आनी एपटी मेळटा. आनी तो बरयणार मुखार बरोवन घालता. वो येताना मोतीन चिंता खंय, हांव खंयच्या नमुन्याचो एक न्हवरो. म्हजेंय काजार जावन एक 10-12 वर्सां जालीं. हांवें किस दिवचो सोडया. खंय येताना हांवें सांगलें ना. तिणें राखून गेटीक पळोवन तिचे दोळे वळाजय. ती काय हाडूंक गेल्या पण हांवें ताका आज मातशें पिकअप केल्लें ना वचून, आपूण हाडिल्लें ना. जॉगिंगाक गेल्लेंत ना सकाळींचें, लेस बांदचो खंय वचूंकूच ना. म्हाका सांगल्यारय समजना तिणें.
म्हणून मुतींत चिंता वाटेन येता आसतना हांवें खंयच्या नमन्याचो एक न्हवरो, मागीर म्हजी व्हंकल कशी संतोशान आसतली. मागीर घरा वचून कांय पुटलून ताणें किस दिलो आसतलो. ताचें काम तें गरजेचें आसलें. ल्हानशें एक गडीत मोगाच्यानो त्या संतोश भरीत आसल्या त्या न्हवऱ्यान व्हडलें कांय करूना, गरजे जाल्यो साद्यो संगती त्यो, आनी संतोश तांतू आटापून आसा आनी मस्तू संगती तांतू आसात. आज सांपावलो न्हू ह्या आमच्या आमी वाचल्या पत्रांत तें मस्तूपोटी आमी वाचलां आयकलां. मोगा विशांत सांपावलोच्या पयल्या पत्रांत 13वो अध्याय सगळें मोगा विशांत तो विवरण दिता. आमी मदल्यो थोड्यो वळी मात्र आमी आयकल्यो आनी तांतूय आमचें गमन आमी चड जावन 13वो अध्याय 7वी वळ. थंयसर 4 संगती सांगल्यात, पूण ताच्या परस पयलें थंयसर एक कुडसून सांगलां. सोसून व्हरता, सतमनता, बरवसता, सांबाळता म्हळ्यार ताका अर्थ ना व्हडलो. पूण थंय कित्याक तशें सांगलां, सगळें सोसून व्हरता. परतूनय तो म्हणटा एकच पटी म्हूण येते आसलें न्ही, सगळें सोसून व्हरता, सतमनता, बरवसता, सांबाळता म्हूण सांगेते आसलें न्ही. सगळें सोसून व्हरता म्हळ्यार अर्थ कितें मोगाच्या न्हू. कांयलें चड उणें जाल्ल्या वेळार व्हड न्ही बा, आमी समा करया, आज इल्ली सूख जाल्यार फाल्यां सारकें करया. तें सगळें सोसून व्हरता. एक पोटी मात न्ही, 2 पोटी न्ही, सगळें हर एक पोटी. ह्या उतरांत मस्त गुंडाय आसा. सगळें सतमनता, दुबाव ना. दुबावाचो किडो मोगाच्या न्हू आमचो संबंध जावंक पुरो कुटुंबांतय, भाव भयण्यांतय, ह्या संस्थांत जावंक पुरो, फिरगत जावंक पुरो, दुबावाचो किडो खाता. दुबाव आयिल्ल्या कुठले संबंध उरना. सगळें सतमनता, सगळें बरवसता. सगळें बरवसता म्हळ्यार जावंक पुरो कांयलें चड उणें जालां, ह्या कस्त आयल्यात, बेजाराय आयल्या, पिडा आयल्या, व्हड न्ही, आज न्ही फाल्यां सोमा जातलें. सगळें बरवसता म्हळ्यार तो अर्थ. सगळें सांबाळटा, सगळें सांबाळटा. देखून मालगाड्यांनी सांगलें न्ही, घरचें दूद व्हरून माड आंबळाक वती नाका पुता. सगळें सांबाळटा म्हळ्यार तें. कांयलें चड उणें जालें सगळ्यां कडेन सांगून जालें, कोणाक सांगनाका, तुका मात्र सांगता. तो या ती वचून तेंता सांगता, कोणाक सांगनाका, तुका मात सांगता. आनी सांज जाता आसतना त्या गांवच्या 4000 लोकांक सगळ्यांक कळ्ळां, कोणाक सांगनाका, तुका मात्र सांगलां. मोगाच्या न्हू सगळें सांबाळटा म्हळ्यार तें. घरचें दूद केन्नाच व्हरन. देखून एक मलगड्याची सांगणी हांवें आयकली. सगळें सांबाळटा म्हळ्यार पेठ्यान गेटी भितर रावन गोंकीचें खंय तें कंपाउंड हॉल, पेट्याचो जागो, ताणें गेटी भितर रावनूच गोंकीचें. भायर वचून गोंकल्यार पेट्याक फातर मारून जुशी मारतात. मारल्यार कांय व्हडलें कांय करच्या भशेन ना. पेट्यान भायर वचून गोंकून वचो आनी भायर वचून जर साबलो जाल्यार व्हडली केस जाता. हाचो अर्थ कितें गे म्हूण सांगल्यार आमकां हर एकल्याक एक प्रेम आसा. आमी घरा भितर उलयल्लें देखून पुता वणटी की कान आसात म्हूण सांगलां न्ही गे मलगड्यांनी. घरा भितर उलयल्लें घरच्यांक मात्र आयकल्यार पुरो, ताळो पिंदून शेजारा आयकोवची गरज ना, मर्याद ना मनशाक. सगळें सांबाळटा म्हळ्यार तें. सगळें सांबाळटा म्हळ्यार तें मोगाचें न्हू. आमी दोगां उलयतना दोगांक समजल्यार पुरो, तिसऱ्याक आयकोंक नजो. थोडे फुडें बासार थोड्यांक फोन आयल्यार कोणे एकल्यान सांगलें गे, तूं आतां फोन बंद कर, अशेंत तुवें उलयलें ताका आयकता घरा आल्ल्याक. ना, कोणा काळाचें म्हणना. तूं मोरनाक येताय या काजाराक येताय, बाकीच्या कळची गरज ना. तूं खंय वच, तुवें उलयलें ताका या तिका मात्र आयकल्यार पुरो. मोगाच्या न्हू सगळें सोसून व्हरता, सगळें सतमनता, दुबावना, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळटा. इल्लेशें न्हय, सगळें. मोगाच्या न्हू ह्या बऱ्या संबंदांत आमकां, म्हाका आनी तुमकां कितें गरजेचें? साद्या उतरांनी म्हजो मनीस म्हाका समजाता. देखून समजाता, सुदारशिता, सांगात दिता. म्हजो मनीस म्हाका समजाता. हांवें सांगाचें म्हणून ना. जर तर हांगा आसल्या आमी ह्या आमच्या मोगाची मनशां जर तर म्हणटी जाल्यार म्हजो पूत, म्हजें धूव, म्हजी व्हंकल, ह्या न्हवरो
म्हाका समजता ताच्या प्रस्वर्त्यांनी काल जायचंय समजनातल्या वरवीं नेंगी समस्ये म्हाका समजता म्हजें दूख म्हजी खंत अरे हांव सगळो दीस रांदच्या कुडांत काम करता म्हज्या न्हवऱ्याक समजता समजाल्यार तो येवन कुमक करता ताका समजत ना जाल्यार रांदच्या कुडांत कोणा म्हणलें ताका गोत्तू ना जाल्यार जेवण काय मळबारतान पडटा म्हण चिंता जाल्यार ताका समजना म्हण जालें न्ही गी एक कठीण उतर जर तर एक वकाल न्हवऱ्याक सांगता जाल्यार ते सांगल्यार उतर ताका दुखता ताका बेजार जाता म्हण व्हंकलेक समजल्यार वकाल म्हणना न्ही गी ताका समजना देखून बारीक गरजेचें म्हज्या मनशांक म्हज्या विशयान समजता देखून कोणा एकल्याक म्हणून न्ही एका फिरगजेन उदाहरण मात दिता तुमकां सोदून काडूंक जायना कित्याक म्हळ्यार हर एका फिरगजेन थोडे रिजन्स म्हणून आमच्या सेमिनारीच्या मदल्या अवधेंत एक रिजंट म्हणून धाडटात एका वर्सांत आनी फिरगजेन आसचें एका फिरगजेन तले वर एका वर्सा धाडटा आमी ह्या वर्साय आसात पोरूय आसात फाल्या वर्सा आसात हें आईचें घालचें घडीत न्ही हांवें पळयलें त्या रिजंटाक दिल्ल्या रुमांत थंय पायप सोमाना त्या वॉश बेसिना कडेन लायटी ना लायट खंय कोण सांगता ताणें काडकण नाकाय रिजंटाक सांगूंक जायना जावंक पुरो मनशाक ताच्या अर्थ थंय आसच्या जावंक पुरो विगार जावंक पुरो एसिस्टंट तांकां तें समजना गी समजाचें न्ही गी ताणें काडकाडीचें न्ही काळाकान काडकाडूंक जाता ल्हान गजाल समजोवचें म्हळ्यार तें जर तर एक विगार म्हणटा जाल्यार म्हज्या एसिस्टंटाक काजूतराक हांगाच्यो संगती समजातात संतोष न्ही गे हांवें सांगल्यारय समजना म्हूण सांगलें जाल्यार कालें करचें जायना देखून कुटुंबांत मोगाच्यानो आमच्या एकामेकाच्या संबंदांत देखून कितेंय लिपोवन दवरूंक ना हांव तूं एकामेकाक समजता जाल्यार समजाचें दुसरें सुदारशिता कांय सर उणें जालें एका काळार इल्लें सड आसलें मावळ्याक मर्याद दिवना पानपोट दिल्ली सोमा जावना त्या बशेंत आल्या एका कसरी गेल्ली कीड लागल्ली पोपाळ इल्लेशें ल्हान ल्हान जाल्लें पोपाळ कुडके केलें व्हड कितें नाटक केलां एका टायमाचेर जेवणाच्या वेळार शल कांदार घाल हांव सोल्लो मागीर ताका 4 जाण धरूंक मामा राव वचनाका बप्पो राव वचनाका कितें नाटक आतां गेल्यार बरें जालें बाबी गी वच म्हणूंक देखून आतां नाटक इल्लो उणो जाला ना सुदारसूचें म्हाका येवन कागात दिवना अरे येवंक वेळ कोणाक आसा बाकीच्यांकी काम आसता येवंक जावना ह्या इल्ल्या वेळार तूं नातुल्लोय जावंक पुरो हांव आसतना येचें जाल्यार पुरो आसा सुदारसूचें म्हळ्यार मोगाचें चड उणें जालें ताका येवंक जावना म्हजें काम वयचें मोगाचें सुदारसूचें आनी सांगात दिवचें बारीक गरजेचें पोरी एक ल्हानशें न्ही तें एक पब्लीश केलां न्ही तुजें फेसबुकाचेर इश्ट 2000 तुवें इश्ट म्हूण चिंतलें या तुका इश्ट म्हूण आपोवचें 200 तुज्या गरजे वेळार सांगात दिवचें 2 फेसबुकार 2000 आहात तांकां तूं कोण म्हूण गोत्तो ना तुका ते कोण म्हूण गोत्तो ना तुवें तो म्हजो इश्ट हें म्हजें इश्टीन म्हूण सांग तुवें सांगून भोवल्याय जावंक पुरो 200 हात सडूने पूण तुज्या गरज्याक ताका सांगात दिवची एकली या दोगां मात्र ती इश्टां बाकीच्यांक पडून तो सोना ह्यो 3 संगती मोगाच्या न्हू आमच्या मतीन दवरया समजोवचें सुदारसूचें आनी सांगात दिवचें ती मात्र आमची मनशां ही 3 आसल्यार मात्र ती आमची मनशां बाकीचीं बाड्याचीं ती घरांत जावंक पुरो संस्थांत जावंक पुरो फिरगजेन जावंक पुरो या इगर्जेन जावंक पुरो खंयीय जावंक पुरो कोण समजाता सुदारशिता सांगात दिता ती आमची हांगा ती आमची म्हणटना आमी तांची जाल्यार म्हणलें पळयचें आमी हेरांक समजातांगी आमी हेरांक सुदारशितांगी हेरांक सांगात दितांगी तिनंत संगती म्हाका बारी एक खुशी जाल्लें एक कोटेशन अशें आसा कोणाय पासो तूं दुखां गळयनाका तुज्या मोगाची तुका दुखां गळोवंक सोडिनात
म्हाका तातूंत भारी एक अर्थ आसा म्हणून समजलो. कोणाय पासत बेश्टें रडा नाका. तुका समजोवची, तुका सुदारसूंची, तुका सांगात दिवची. तुज्या दोळ्यांत एक दूख देवंक सोडिनात. जर तर ती दुखां तुजी काडटा जाल्यार ती तुजी न्हय, ती बड्या चिंत म्हणले बरीत आसात. तांच्या खातीर खाला दुखां गळयताय. मोगाच्यानो सोम्या समोर आमी आसाव. सोमी आमकां समजता, आमकां सुदारशिता, आमकां सांगात दिता. आमी दिवचें नाका की. सोम्या मुखार थोड्यो घडयो मौनपणी करसिया.